मोगाच्या भाव भयणांनो, आयज साद्या काळाचो 17वो आयतार आनी आयज इग्रोज मात परब समारंभता भाग्यवन जोकीम आनी आन्ना जी जावन आसली पवित्र मरयेची मायपाय आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची शमाय आनी शेपाय. आनी ताका लागूनच मोगाच्या भाव भयणांनो, भाग्यवन पापसाय फ्रांसीस आमकां उलो मारता जुलयच्या शेवटच्या आयतारा दीस शमाय शेपाय आनी जाणट्यांचो दीस समारंभूंक. आनी आयचो विशय आमकां भाग्यवन पापसाय फ्रांसिसान दिलेलो आसा तो म्हणल्यार सदांकाल हांव तुमचे सांगाता आसा. ऑलवेज आय एम विथ यू. मोगाच्या भाव भयणांनो, 2016 सालान जगातले जायते बिशप रोमा शारान एकठांय जाले आनी तांची महाधर्म सभा जाका आमी सिनोड म्हणटा ती भरली. आनी ह्या सिनोडीचो विशय जावन आसलो कुटुंब. आनी ह्या महाधर्म सभेन कुटुंबान येताल्या समस्या विशीं, काजारी जिविता विशीं, भुरग्यांच्या जडणघडणी विशीं आनी जाणट्यांच्या समस्या विशीं जायतो विचार विनिमय जालो. आनी शेवटाक ह्यो विचार विनिमय आपल्या मोतीन दवरून भाग्यवन पाप साहेब एक परिपत्रक काडटा जाका आमी एक्झॉर्टेशन म्हणटा, जाचें नांव जावन आसलें एमोरिस लॅटेन्सिया. मोगाच्या भाव भयणांनो, आयज ह्या परिपत्रकाक 5 वर्सां भरतात आनी ताच्याच उगडासाक जुलयच्या शेवटच्या आयतारा दीस आमी जाणट्यांचो आनी शमाय शेपायचो दीस समारंभचो म्हूण पापसाहेब आमकां उलो करता. कित्याक ही परब जुलयच्या 26 तारखेर आमी समारंभता आनी जुलयचो शेवटचो आयतार लागींच त्या फेस्ताच्या येता. मोगाच्या भाव भयणांनो, आमच्या घरांत जायतीं जाणटीं आसात. जावं आमची मायपाय आसतली, जावं आमची शमाय शेपाय आसतली, जावं हेर दुसरे आमचे घरांत सदस्य आसतले जे जाणटे आसात. आनी आयज भाग्यवन पाप साहेब आमकां उलो करता ह्या जाणट्यांची सेवा करूंक, मोगान तांचो परामर्श करूंक, तांकां मानान आनी रेस्पेतान लेखूंक. मोगाच्या भाव भयणांनो, आयच्या दिसा आमकां देवाच्या 4थ्या मानामेंताचो उगडास येता. आवय बापायक आनी जाणट्यांक मान दियात. मोगाच्या भाव भयणांनो, आयज आमी संवसारान पळयता, आमच्या समाजान आमी पळयता कशे भाशेन जायत्या लोकांनी आपले आवय बापूय व शमाय शेपाय तांच्या जाणट्या पिरायेक लागून आज आश्रमान घालोली आसात, अनाथ आश्रमान तांकां दवरलेली आसात. जायत्यांनी आपल्या जाणट्या आवय बापायक, शमाय शेपायक आनी हेर सदस्यांक घरांतल्यान भायर काडलेले आसात. तांचो आयज आमकां कंटाळो आयिल्लो आसा. ते एक बर्डन कशें, आमच्या तकलेर एक बोजा कसो आमी ते पळयता. पूण मोगाच्या भाव भयणांनो, भाग्यवन पाप साहेब फ्रांसीस आमकां हे देवाचे देणे कशें पळोवंक उलो करता. ह्या जाणट्यांक जिविताचो जायतो अनुभव आसा. जिवीत जियेता आसतना जायते चढाव उतार, जायते पावसाळे तांणी पळयलेले आसात. जायतो अनुभव तांचे सांगाता आसा आनी तांच्या अनुभवाचो आनी मार्गदर्शनाचो आमी जण एकल्यान फायदो काडूंक जाय. जेन्ना जेन्ना आमी कितें काम करूंक वेता, आमी तांचें मार्गदर्शन घेवंक जाय. तांच्या मार्गदर्शना प्रमाणे आमी चलोंक जाय आनी तेन्नाच आमचें जिवीत मोगाच्या भाव भयणांनो सुपोळ जातलें. आयज जेन्ना आमकां विशय दिलेलो आसा भाग्यवन पाप साहेबान, सदांकाल हांव तुमचे सांगाता आसा, ह्या विशया वरवीं आयचो सेवा धर्म आमच्यान बरे भाशेन नियाळूंक जाता. कशे भाशेन आयच्या पयल्या वाचपान जेरेमायास प्रवादी जेन्ना ताचे कडेन धान देवाक भेटोवंक हाडले, थोडे उंडे आनी थोडी कणसां, आनी जेरेमायास प्रवादी ते लोकांक खावंक दिता.
ताका जाणा असले 100हून अधिक लोकांक हे थोडे उंडे आनी कणसां पावोची नात. तरी आसतना देवाचेर भावार्थ तो दवरता. ताका जाणा देवाच्यान अशक्य अशें कांय ना, कित्याक देव आमचे सांगाता सदांकाल आसा. भावार्थान मागता ताका तो मदत करता. आनी हो भावार्थ जेरेमायासान देवाचेर दाखयलो. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता कशे भाशेन जेजूक ताच्या पाटलावदारांचे चुरचुरे दिसता. ती भुकेंत आसली आनी जेजू ह्या लोकांक 5000हून लोकांक थोड्याच उंडे आनी मासळे वरवीं जेवंक दिता. तांकां धादोस करता, तांच्या जिवितांत खुशालकाय हाडटा, संतोश हाडटा, शांती हाडटा. हे फकत जावंक पावले कित्याक हो लोक जेजूचेर भावार्थ दवरून ताचो पाटलाव करताले. आनी जेजून तांकां तांच्या अडचणीन, त्रासान, तांच्या भुकेन तांकां सांडूंक ना, पूण तो तांच्या सांगाता रावलो. आनी देखूनच मोगाच्या भाव भयणांनो, आमी जण एकल्यांनी देवाक चिकटूंक रावूंक जाय, देवाचेर भावार्थ दवरूंक जाय. ताका अशक्य अशें कांयच ना. पूण हे सगळें करता आसतना खेरीत भाशेन आमच्या जाणट्यांकूय आमी मानान, रेस्पेक्टान लेखूंक जाय, तांचो मोग करूंक जाय. न्हयच फकत मायपायचो दीस म्हणून आयज थोडो समारंभ करूंक, पूण आनी काळजान आनी मनान नीज भावार्थान तांची आमी सेवा करूंक जाय. तांच्या जाणट्या पिरायेर, तांच्या कश्टान, दुखान, त्रासान, तांच्या कुडीच्या असोकतायेन आमी तांकां सांगात दिवंक जाय, तांकां बुजवण दिवंक जाय, तांच्या सांगाता रावोंक जाय. जे भाशेन देव आमच्या सांगाता आसा, जेजू आमच्या सांगाता आसा, ते भाशेन आमी तांच्या सांगाता रावोंक जाय. हे जावन आसा आयज आपोवणें आमकां जण एकल्याक आमच्या जाणट्या मनशांची, मायपायची, शमाय शेपायची सेवा करूंक आनी देवाचे बेसांव जोडून घेवंक. हे सगळें करूंक आमकां कृपा लाभची म्हूण आमी खेरीत भाशेन देवा लागीं मागुया. आमेन.